मनोज परब आमचो लिडर, आमचो जो स्टार्टिंगच्यान आमचें जें काम आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स जावं रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष, हें काम आमी वांगडा मेळोन केल्लें आसा आनी म्हाका दुख्ख खूब जाता. तशेंच तोय म्हाज्या काळजान आसा. आमचें जें काम आसा तें गोंय राखपाक लागून आसलें आनी गोंय फुडें व्हरपाक लागून आसलें. अशें कांय ना वयर सकयल खूब कितें जातलें, पूण हांव तें तुमकां बेश्टोच तुमकां सांगपाक सोदिना आनी बेश्टें तुमकां तें गांवार पडपा सारकें हांव करूंक सोदिना, कित्याक बेश्टें तें गांवार पडटा आनी मागीर तुमकां जाय तशें तुमी स्टेटमेंट मिडियाचेर घालतले. इतली तुवें सीसीटी मिटींग अटेंड केला आनी आतां सांगतो आपण ऑफिसान वयतलो म्हणून, जाल्यार तूं ऑफिसान केन्ना वयतलो, कितें आसा? पळय हांव एकूच सांगता, जेन्ना हांव निवडून आयलो येवच्या पयलू पासून खंयच्योय मिटिंग्यो ज्यो आसा ह्यो मिटिंग्यो हांवें सगळ्यो अटेंड केल्ल्यो आसा. तशेंच तेच्या पयलू आमच्या एज अ लेजिस्लेटर जो म्हाजो प्रायमरी फोकस जो आसा तो लेजिस्लेटर म्हणून आसा. तुमी मुद्दम हिस्ट्री काडून पळया, विरेश बोरकर खंयच्याय कमिटीच्यो ह्यो जितल्योय कमिटी आसा ह्या कमिटींक एबसंट कितले फावटी आसा तो मुद्दम हिस्ट्री काडा. मुद्दम तुमी पळया कोण आमदार थोडे जाण येत ना ते आसत ना, पण हांव त्या प्रत्येक जे हेका मिटिंगी ज्यो आसता बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटिंग अ पॉलिटिकल पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांव त्या प्रत्येक मिटिंगेक वयता. तशेंच विधानसभेन तुमी पळया खंयचे विधानसभा सेशन हांवें खंय सोडून गेल्लो आसा जावं कितें गेल्लो आसा हें तुमी पळया. म्हाजी ड्युटी जी कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती कॉन्स्टिट्युन्सीची ड्युटी हांवें त्याच पद्दतीन निभयल्ली आसा. जितली कामां आसा कॉन्स्टिट्युन्सीन ती हांवें कामां केल्ली आसा आनी फुडें कामां आसा तीय करता. तशेंच जेन्ना जेन्ना म्हाका पार्टीचें रिप्रेझेंटेशन आसा त्या टायमार हांवें गेलो वॉट एवर कितें ना तें क्लियरिफिकेशन सगळें हांवें दिल्लें आसा. सो हें कितें आसा तें हांव पार्टी ऑफिसान वयतलो आनी तें मागीर क्लियरिफिकेशन कमिटीची मीटिंग अटेंड केल्या असेंब्ली जो फॉर्मर प्रेसिडेंट सांगलें ही हॅज स्पोकन अबाउट युअर परफॉर्मन्स इशू इन असेंब्ली. तुझे परफॉर्मन्स लेवल देवाला विजया प्रेस केलो आनी तूं मिटिंगेक अटेंड केला ती असेंब्ली अटेंड केला म्हणून उलयता. सो हाव डू यू गेट पळय हांव एक सांगता की म्हाजें परफॉर्मन्स कितें आसा कितें ना हें सगळें गोंयकारांक खबर आसा. आनी आनी ना हांव सांगता गोंयकारांक खबर आसा. गोंयकारांक दिसता फाल्यां हांव सांगाद्री मतदारसंघान इलेक्ट जावन येयल्लो आसा. लोकांक खबर आसा, गोंयच्या लोकांक कितें आसा तें खबर आसा. समज दॅट इज अप टू द पीपल. हांव सांगपाक शकना फाल्यां कोणूय कितें सांगता हांव तेजेर रिएक्ट करूंक शकना. ओन्ली बिकॉज ना तेंचे पळय काळजांच्या पळय ना हांव एक सांगता काळजांतल्या मनशाचें मरे वायट उलोवप आसना. आनी वायट समज हांव उलयलो नाल्यार इतले दीस खूब कितें जाल्लें हांवें केन्नाच तेजेर रिएक्शन दिवना तुमकां खबर आसतलें. आनी हें जे डेमोक्रेटीक वेन आसा म्हटल्यार जो इंटरनल डेमोक्रेसीन कितें लागता त्या पद्दतीन आमी पार्टी ऑफिसान वचून जास्त करतले. पळय हांव पळय कितें केलां कितें ना तें आतां पळय हांगा कितें उलयता तें लागना. बट जे पार्टी पळय तें जें कितें आसा पळय तें पार्टी ऑफिसान वयतकूच कळटलें. कित्याक म्हाका कितें येयला तेजेर हांव लिगली तांकां कितें आसा तो पॉयंट मांडटलो. ते पॉयंट मांडले म्हणटकूच म्हाका कळटलें की बाबा एक्झॅक्टली कितें जालां तें. पब्लीक डॉमिनान तुमचें नांव घेतलें की बाबा तुमी मिटींग अटेंड करिना. काही मडगांव मिटींग जाली थंय तेंची पार्टी एक्टिविटी जाली तुमी ओवर करपाक ट्राय केलें. हे सगळें पब्लीक डॉमिनान आसा आनी तेंचेर उलयता प्रेसार उलयता. जेन्ना प्रेसार उलयता तेन्ना हे फोटींग काय करें. पळय हें तुमकां सांगता कित्याक पळय पार्टी कॉन्स्टिट्युशन जें आसा पळय कॉन्स्टिट्युशन म्हटल्यार तो बायबल ती गीता परत पुराण हें आमी पळयता. फाल्यां कोण खंय कितें उलयता कितें ना हें तेंचेर आसा तें फुडलें पळय आसा. पण हें जितलें आसा पळय तें पार्टीचें जेन्ना ऑफिस आसा ऑफिसान वयतलो तें पार्टीचे ऑफिस बेरर आसा तेंचे कडेन अपॉयंटमेंट घेता तेंकांय विचारता आनी बाकीचे कोणाक आसा तेंकांय विचारता. मेडिकल रिजन जेन्ना 39 डेजचो प्रोटेस्ट जालो म्हाजो हेल्थ ग्राउंड्स मातसो वीक जालो आनी खुबसो म्हाका प्रॉब्लेम जालो. त्या टायमारच्यान म्हाका मेडिकलाक लागून खुबसो इश्यू जाता. तेका लागून हांव मातसो आउटस्टेशन आसलो आनी हें तुमकां पयलीं स्टार्टिंगूच सांगलें. सो अशें न्हू की बाबा आनी हांवें तेंकां इन्फॉर्मूय केल्लें की हांव आसचीना म्हणून तेंय तेंकां इन्फॉर्म केल्लें. तेंच्यान म्हाका जेन्ना CEC बॉडीचे जावं बाकीचे म्हाका प्रश्न येयले तेन्ना हांवें तेंकां इन्फॉर्म केल्लें. पळय हांव हे प्रश्न हांव सांगपाक शकना. ते कितें आसा तें ऑफिसान वयता ऑफिसान कितें आसा तें आयकता आनी त्या पद्दतीन तुमकां मागीर परत प्रेस ब्रिफींग दिता. हय डेफिनेटली. आतां हांवें पळय आतां हांव तुमकां कांय सांगपाक शकना प्लीज. कित्याक हांव तेजेर कमेंट करपाक शकना. कित्याक जेन्ना हांव ऑफिसान वयतकूच म्हाका तेजेर सारके कमेंट्स हांव दिवपाक शकतलो. नाल्यार तुमकां बेश्टेच हांव वयल्या वयर कमेंट दिवपाक शकचिना. पळय कशें आसा आमी मातशें कितें आसा कितें ना हें सगळें तरेचे जे प्रश्न आसा हे हांव जेन्ना ऑफिसान वयतलो तेन्ना वचोन म्हाका मेळटले. मागीर तेज्या नंतर तेंकां कितें आसा कित्याक पळय कशें आसा तें खंय आउट करप हें म्हाजे हितून ना. कित्याक म्हाका कितें येयलें कितें ना अशें खूब कितें जालें पण तें हांवें केन्नाच आउट करूं ना आनी केन्नाच तुमकां मिडियाक सोशल मिडियाचेर केन्नाच घालूं ना. सो म्हाजें एकूच हें आसा की हांव जेन्ना ऑफिसान वयतलो आमच्या पार्टी ऑफिसान वयतलो तेन्ना पार्टी ऑफिसान हांव तेज्या बाबतीन उलयतलो. कितें आसा प्रश्न ते जाणून घेतलो. बाकीच्यांक कोणाकूय पार्टी ऑफिसान हें करपाचें आसा तें उलयता. जय मनोजान इतले आपल्याच्या फेसबुक पोस्टार पोस्ट घातले तेंची नांव घेतली तेंची नांव घेतली हे
एंटी पार्टी एक्टिविटीज वो आनी कितें खूब जाण करता सो हाऊ डू रिएक्ट ऑन ऑल दोस थिंग्स पळय कितें आसा हे जो कितें आसा तो फूल कॉन्स्टिट्युशनान आसा आयज कोणान कितें एलिगेशन घातलें कितें ना तेजेर हांव कांय उलोवंक शकना पण बट हे सारकें पार्टी सारकें ना हे कितें आसा हे क्लियरिफाय जे करपाक जाय वॉट एवर क्लियरिफाय करपाक जाय ते पार्टी ऑफिसान जेन्ना आसा तितून बट ना बट कशें आसा आमच्या जो पार्टी कॉन्स्टिट्युशनान कितें आसा त्या पद्दतीनूच चलतलें नो ते आतां तेजेर हांव कमेंट करपाक शकना ते तुमी तेंकां विचारता तुमचो पंच वांगडी तेका काढलो आणि तुम्ही त्यांच्या वांगडा दिसले म्हणून तुम्ही अँटी पार्टी ऍक्टिव्हिटी केली असो आरोप आशिल्लो जाल्यार आता तुम्ही जुलिया साल्मेदा वांगडा आसा का तुमच्या पार्टी वांगडा आसा पळय हांव सदांच म्हाज्या पार्टी वांगडा आसा आनी सदांच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही जेन्ना स्थापीत केली तेच्या फुडें व्हरपाक लागून आमचो सगळ्यांचो एकटे रावन आमी काम केल्लें आसा आनी हे फुडें काम चलचें हेंय म्हाका दिसता पळय कशें आसा पार्टी कोण टेक ओवर करूंक शकना कित्याक इट इज अ डेमोक्रेसी आनी जेन्ना पार्टी इज रजिस्टर्ड अंडर ECI तेका क्लॉजीस आसता तेका कायदे आसता आयज कोणी पार्टी टेक ओवर करतलो पार्टी टेक ओवर करची ना हें सांगपाक शकना कित्याक तेका पार्टी कोण प्रेसिडेंट जाता ऑफिस बेरर कोण जाता नाल्यार इलेक्टेड इलेक्शन जावन ते जावचें आनी हांव तुमचे कडेन मागता बाकीच्या पॉलिटिकल पार्टींचेय तुमी विचारचें की तेंची कोणाची इलेक्शन जाला काय ते नॉमिनेटेड आसा ते सिलेक्टेड आसा वॉट एवर ते तुमी विचारचें